नीडल ऑफ सस्पिशन म्हणटा ते न्ही आनी थोड्या दिसांनी भायर येतलें की डायरेक्ट देर इज अ मॅडम इनवॉल्ड. आतां ही मॅडमीचें नांव येवंक जायना ओ तें स्कॅम कशें तरी अंडर द कार्पेट उडोवंक जाय. हें सरकाराचो हेतू आहा. सरकार जाता तितलें ट्राय करता की हे कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हणटा ते भायर येवचें न्ही. म्हळ्यार हें इंडिया अलायन्स आमी आज रिप्रेझेंट करतात. आमी जे हांगा इंडिया अलायन्स म्हणून बसल्या ते लिडरांक ते टार्गेट करतात. टार्गेट कशें हांव तुका एक दाखयता. हे फोटो पयरचे म्हजे एक फार्म आहा मलकर्ण्या. एक दीस पयलीं आमी एक हें घेतिल्लें कितें PC घेतिल्ली. कितें घेतिल्ली थंय आमी म्हणिल्लें की बाब अमितान म्हणलें की हें आहा म्हणून कितें म्हणलें एम्प्रेस म्हणून ऑल रोड्स लीड टू सांखळी म्हणून. आतां हें खंय हें फार्म आहा मळकर्ण्या सांग्यार. थंय हो PI कोण किशोर रामानंद म्हणटा क्रायम ब्रांचाचो, PC यश कोळे सायबर क्रायम, PSI मंदार परब सायबर क्रायम. हे थंय कित्याक पावले? कोणाक सोदताले? हे मॅडमीक सोदपाक थंय पावले? कोण आहलो थंय? हे प्रायवेट फार्म हावस मरे. हांव रावता फातोर्डा, हांवूय नाशिल्लो. हे CCTVची फुटेज. हे पुलीस ऑफिसर हे कोणाक भिवयतात आतां? हे आमकां भिवयतात. हांव आमदार म्हणून तिसऱ्या टर्माक आसत. हांव राजकारणांत बरो पयलींच्यान आहा. मनोहर पर्रीकार मुखेलमंत्री आसतना आमकां भिवूंक पावना. आतां हे कालचे पयलींचे करप्ट सरकार चलयतात ते आमकां भिवयतले आनी आमी भितले. सो हे आबूज जाल्ले आहा हे कॅश फॉर जॉबाक. कित्याक हांणी गोंय विकलें आनी हांचे केडरांनी जॉब विकले. हे सगळ्यांक खबर आहा. आनी एक ऑल आवट अटेम्प्ट चालू आहा. एक कोण तरी रस्त्यार गाडयेन भोंवता तो मागीर बारांनी बी खंय बसता आनी सांगता आपल्यान सांगलें ते चीफ मिनिस्टर करता म्हणून. कळ्ळें तुका न्ही? सो चीप मर्सनरीज आर डिसायडिंग द एजेंडा ऑफ द गव्हर्मेंट. ते कोणाचें एलिगेशन करता पुलीस दुसरे दिसा ताजे घरा येता. म्हजे कोण एड्स जाल्ले म्हजे बरोबर पयलीं हांव मंत्री आसतना काम करताले म्हजे फ्रेंड तांचेर एक एलिगेशन केलें. दुसरे दिसा पुलीस तांचेर पावले ऑफ अ केस विच इज 2 year old. आनी सडनली पुलिसेक इंट्रस्ट जावपाक लागलो ताजो. पूण हे मॅडम कोण ती सोदपाची पुलिसेक इंट्रस्ट कसो जायना. आनी हे मॅडम म्हणटे नांव हांव काडपी न्ही. हे मॅडम म्हणटे नांव एकले परब म्हणून जो WRDचो इंजिनियर आहा ताणें काडिल्लें आहा म्हणून आमकां कळटा. ते ऑफिशियल हांव तुमकां आमच्या हातान येतकरूच हांव काडटलो. ताजे पयलीं हांव काडूंक सोदना. कित्याक अनसबस्टेन्शिएटेड उलोवपाची संवय म्हजे कडेन ना. हांव आमदार आनी आमदार आसतना रिस्पॉन्सिबल उलोवप हें आमचें कर्तव्य जाता. हें कर्तव्य बाळगून बेजलेस एक्युजेशन कोणाचेर करप ना हें म्हाका दिसता आमचो धर्म आसूंक जाय. सो ते हातान येतकरूच हांव उलयतलो. ते म्हणसर आमी उलयनात. आमी म्हणलां तें अशें अशें आसा म्हणून. सो आतां पुलीस स्नुपींग करता ओपोजिशनाचेर. स्नुपींग करूंक जाय आसलें कोणाचेर? ते लेटरान खंय 47 नांवां दिल्या, तांचे टेलिफोन नंबर दिल्या, तांचे कडच्यान एमावंट कितले घेतल्या ते दिल्या. तांकां सोदपाक वचपाक पुलिसेक टायम ना. पुलीस ओपोजिशन लिडरांक चॅक करतात. आमी प्रेस कॉन्फरन्स अनाउन्स जाता कोण कोणाच्या घरा कडेन येता. एक कितें चल्लां? हो सालाजार परतो आयलो काय म्हणून. सालाजार आनी सावंता भितर कितें हें आहा सैरिगत आहा ही सोदची पडली मरे. आमचो आमदार केपेंचो एल्टन म्हणून आहा ताणें म्हाका सांगलें की आपल्याक CN सांगलां की 6 वर्सांची आपली हें IT रिटर्न्स दाखय म्हणून. आनी तो मागीर प्रेस कॉन्फरन्साक आयलो ना. हें एक कोणा कडेन पचलें म्हणून सगळ्या कडेन पचचें ना. एक तकलेन धरा. सो बेजिकली हांव मागतां की हें व्यापम 2 जें गोंयांत चालू आहा हें हशप करपा खातीर कोणेच तांचे पार्टनर जावचे न्ही. इफीक पब्लिसिटी दिवची, एक्सपोजिशनाक पब्लिसिटी अवश्य दिवची. पूण पॉलिटिक्सान मेन इश्यू आहा ह्या वर्साचो म्हणटा हो. कित्याक आहा तो तुमकां फुडें सांगता. मेन एक्यूज पुजा नायक म्हणून आहा ताका बेल मेळ्ळ्या. ताका बेल दिवपी ऑफिसर ताका पयशे दिवन पोस्ट मेळिल्लो PSI म्हणून. चॅक करा. नाव दीस इज लेफ्ट अप टू यू टू चॅक. इन्व्हेस्टिगेटीव जर्नलिझम म्हणून आसता. जे मनशान ताका बेल दिल्या
ताणें पोस्टूच आपलो ताजे कडच्यान घेतिल्लो. तो आनी ताका बेल दिना जाल्यार कितें दितलो सांग म्हाका तूं. खंय पावल्या लोकशाय ती पळय मर तूं. हांव तुका डिटेल दिता हाज्योय बी. सो पुलीस सारखे दे आर गोईंग ओवरबोर्ड. When they are told to bend, they are crawling and listening to some mercenaries on the road who are addressing with the media or whatever, that social media through cars. They don't even have a proper place to address the media. And हे काय ना हे रस्तात लोक. First thing, I want to tell the magistrate, and every magistrate should know, that you have no power to detain anybody under this chapter proceedings, which are 107 CRPC or 126 BNSS Act. There is no power to arrest, and if you do not release a person, asking him that if you don't sign a bond, we will not release you, I am warning the magistrate that the magistrate will be liable not only for criminal action, but also for compensation. If the magistrate does not know this law, you better study the law and find out what is the correct position. I am not making this statement irresponsibly. I am making this statement after careful study, and I am making it publicly so that the magistrates may know what is their state, what is their jurisdiction, what is their power. The second part is banning the Congress party from holding protest for 3 months or 6 months in and around pension. First thing, I don't know if the magistrate knows law. If he knows law, the question is, how does he apply the law? Even in a chapter proceeding, there is no such procedure for issuing such a ban order. Was the magistrate under some compulsion? Was the magistrate trying to show that he is holier than the God himself? Or he was parroting his master's voice? This ban, I spoke to Amit Patkar. Amit Patkar told me we will get the order and we will challenge it. But why I am saying? Because we have to know one thing, that the right to protest is recognized as a fundamental right. If you are wanting to silence the voice of the opposition, you are violating the constitutional rights of the citizens. आमकां जी म्हायती मेळिल्ली एडवोकेटा कडल्यान वर रिप्रेझेंटींग सम ऑफ द एक्युज्ड, तांणी जे स्टेटमेंट केल्या आनी पुलिसा कडल्यानूय आमकां कांय भितरल्यान म्हायती मेळ्ळा, तांणी स्टेटमेंट केल्या, तांणी क्लियर कट सांगला की आमी फक्त इंटरमिडियरी आशिल्ले, आमची जे पयशे कलेक्शन केल्ले, जे कोणी आमकां दिल्ले ते आमी एक एम्प्रेस आसा तिका दिल्या, एक नॉन युनिफॉर्म पुलीस ऑफिसर आसा ताका दिल्या, आनी वेगवेगळे डिफरंट पार्टी आसा बीजेपी पक्षान तांकां दिल्या म्हणून. हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन करनासतना जेन्ना पयली बेल इमिजिएटली मेळ्ळी पुजा नायकाक आनी आमी बोवाळ घातल्या उपरांत बाकीच्यो जेन्ना बेली ऑब्जेक्ट केल्यो तांणी 4-4, 5-5 दीस, आनी आतां तांकां तांणी एक ऑफर दिल्ली की आनी काय उलोवं नाका, तुमच्यो बेली जातल्यो, तेन्ना मागीर तुमी पयशे रिटर्न करा आनी चार्जशीट अशें नासा अशें करून कंपावंड जातली म्हणून. म्हणजे हाजो अर्थ की सरकार हातूंत भितर डीपली गुंतला. सतरकर जो जाणें जीव दिलो, ही वॉज ऑल्सो एन इंटरमिडियरी, आनी ताणें बाबड्यान म्हाका दिसता सगळ्यांचे पयशे परत दिले, कोणाचे 40,000 कितें तरी उरिल्ले म्हण ताजी फॅमिली सांगता. ताजो मर्डर पुलिसांनी केला काय अशें दिसपाक लागला. पुलिसांनी ताका फोर्स केलो जीव दिवपाक, कारण तो तोंड उगडटालो म्हणून. हें आतां आमकां दिसपाक लागलां, कारण आफ्टर 24 hours ऑर मोर आमकां म्हायती मेळ्ळा की पुलिसांनी वचून ताज्या फॅमिलीक सांगला की तुमी पुजा नायकाचेर एबॅटमेंट टू सुसायड केस घाला म्हणून. आनी ती केस पुजा नायकाचेर आफ्टर 24 or 48 hours मार्दोळ पुलीस स्टेशनान जाल्या. वाय द पुलीस वर इंटरेस्टेड इन आस्किंग द फॅमिली ऑफ दीस पर्सन हू कमिटेड सुसायड की तुमी पुजाचेर ती केस घाला म्हणून. ताका टॉर्चर केल्लो पुलिसांनी, टॉर्चर केल्लो ज्या मनशाक ताणें पयशे दिल्या आनी ज्या मनशाक आज भारतीय जनता पार्टीचें सरकार ज्या मनशाचें नांव फुडें येवपाक जायना म्हणून जो प्रयत्न करता, कारण दॅट पर्सन इज व्हेरी क्लोज टू चीफ मिनिस्टर, अशें आसतना पुलिसांचेर विश्वास आमी कित्याक करपाचो? जे आज स्कॅम आसा ते स्कॅम इन्व्हेस्टिगेट करच्या पेक्षा आज आमचें इन्व्हेस्टिगेशन सुरू जालां.
ऑपोजिशनचें इन्व्हेस्टिगेशन सुरू जालां, कारण आमी सरळ सकट ती नांवां घेतल्या म्हणून. आमकां म्हायती मेळ्ळा क्रायम ब्रांचांतल्यान, आमच्या सोर्सिसांतल्यान, की आज हांव सदांच नॉन युनिफॉर्म पुलीस ऑफिसर म्हणटालो, आज हांव ताचें नांव घेता. देर इज ऑफिसर हू रोम्स अराउंड विथ CM बाय नेम तुषार. हो तुषार आज पुलीस डिपार्टमेंट कंप्लीट कंट्रोल करता. DGPक ऑर्डरी तुषार दिता, SPक ऑर्डर तुषार दिता. नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा SP आर जस्ट रबर स्टॅम्प. तांणी म्हाका दिसता घरा बसचे आनी तुषाराक सगळे पुलीस डिपार्टमेंट चलोवपाक दिवचे. तुका सांगता हांव, वायट धरून नाका तुमी. वायट धरून नाका, धरतले सांगा. मिडियाक जे मॅनेज केल्या पळय ताणें, ती खंयच्याच मुखेलमंत्र्यान हाजे पयलीं मॅनेज करूंक ना इतली. ते हांव ताका सर्टिफिकेट दिता. हें हांव सर्टिफिकेट दिता आनी तुमी हें दाखोवचें आनी मिडियाच्या ओनरांक दाखोवचें. आनी देर इज अ लिंक. म्हजो एक प्रश्न आहा असेंब्लींत, कितले पयशे मिडियाक मेळ्ळा खंयचे इव्हेंट्स प्रमोट करपाक आनी कितलो ताजो इफेक्ट जाता, ताजेर डायरेक्टली प्रोपोर्शनॅलिटी आसा.